दर एका गांवान विजिलंट लोक विजिलन्स कमिटीज सेटअप जरी तर जाले जाल्यार खंय तरी हे जे मायग्रंट लोक खास करून मायग्रंट कित्याक म्हणटा कित्याक चडशे चोरयो जेन्ना आमी पळयतात ते दुसरे गांवचे गोंयचे भायरचे स्टेटीचे लोक गोंयान येवन हे चोरयो करता मर्डर जे चालू आसा गोंयान आनी लॉ एंड ऑर्डर जरी तर आमी आनी एकदां रिस्टोर करतले आनी लोकांचो कॉन्फिडन्स जो जावन आसा ते आनी एकदां खंय तरी रिस्टोर जावपाची गरज आसा गोंयान हें करतले जाल्यार आमकांय खंय तरी पंचायतीक आनी लोकांक एक इनिशिएटीव घेवन अलॉंग वीथ द गव्हर्मेंट सेफ एंड सेक्युअर आमी एका काळार आमची घरांतली दारां जी आमी ओपन दवरून लोकांक वेलकम करताले आनी गोंय आनी एकदां गोंय जावचें आमची गांवां आनी एकदां आमची गांवां म्हणून उरची हाचे खातीर आमी वावरपाक